नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। मडगांवां चालू आशिल्ल्या मूनलायट सर्कशीचेर धाड घालून पुलिशेन केली 18 सांत चले आनी चलयांची सुटका। लैंगिक अत्याचाराची एका चलयेची कागाळ, मनीस तस्करीचो आरोप। गोंयभर किंग मोमोची राजवट सुरू, पणजी कार्नावालान जाली तरणी। चित्ररथाच्या मिरवणुकेन लोकांची केली मनरिजवण। काँग्रेस प्रदेशाध्यक्षान जाहीर केलो प्रतापसिंग राणेचो रिटायरमेंट प्लान। राणी आनीक वेंचणूक लढोवचो ना अशी वक्तव्यां केल्यार पक्ष जातलो काबार, विश्वजीत राणेची शिटकावणी। गोंयांत ओला कॅबाचो व्यवसाय चालू। गोंया खातीर ऑनलायन कर्मचारी भरती करपाचे काम आसा तशें सुरू। काँग्रेसीचो आरोप, ओला कॅब गोंयांत ना म्हूण मुख्यमंत्र्यान केलें स्पश्ट। राखीवतेची बायलांक गरज ना, नेटान काम केल्यार पुराय संवसार पांयार घालून घेतलो। समाज सुधारक सिंधुताई सपकाळची जाहीर मुलाखतीत गर्जना। आनी सगुण कामत थारलो परत एकदा जीपीएलात सगळ्यात म्हारग क्रिकेटर। साळगांवकारान मेजले सगुणा खातीर 5 लाख। 5वे जीपीएल 12 मार्च सावन परवरे। खबर विस्तारान। मडगांवां चालू आशिल्ल्या मूनलायट सर्कशीचेर शेनवारा सकाळी क्रायम ब्रांचीन धाड घालून 18 सांत चले आनी चलयांची सुटका केली। सर्कशीच्या धन्यान आपणाक फोर्सान सर्कशीन दवरल्या आनी बऱ्याच वेळा लैंगिक अत्याचार केला अशी कागाळ एका चलयेन केल्ल्यान पुलिशेन ही कारवाय केली। तेन्ना थंय आनीक कितलेशेच भुरगे काम करतना मेळ्ळे। सर्कशीचो धनी आनी मॅनेजरा सयत 5 जाणांक पुलिसांनी अटक केल्या। क्रायम ब्रांच आणि मडगांव पोलिसांनी शनिवारा सकाळी सध्या मडगांवां चालू आशिल्ल्या मूनलायट सर्कशीचेर धाड घालून ल्हान चले आनी चलयांक मेळून 18 जाणांची सुटका केली। ह्यो सगळ्यो चलयो आनी चले ईशान्य भारतांतले आसात। There are 5 accused persons. The first accused is Abdul Khan, who is supposed to be the owner of the circus also. Then we have Vijay Nikum. Third is Ram Prasad. Fourth, Rohan Ren Singh. And fifth, Virendra Chand Mondal. Now, Abdul Khan and Virendra Chand Mondal, they are co-accused in the sexual assault case. सर्कशीत काम करपी एके चलयेन पणजे बायला पुलीस स्टेशनाचेर येवन आपली काणी सांगिल्ल्यान क्रायम ब्रांचीन ही कारवाय केली। सर्कशीच्या धन्यान आपणाचेर कितलेशेच फावट बलात्कार केल्ल्याची माहिती ह्या चलयेन पुलिसांक दिली। डीआयजी ओपी मिश्रान ह्याविशीं माहिती दिली। 3 minor victims, they escaped from the premises in January and they went to Mumbai. From Mumbai, they were planning, all 3 were planning to board a train for Havra, that is their native place. And in that process of boarding, one of the victim girl, she fell down from the train. And later on, she was rescued by the local police. She disclosed a very horrific story. She has been in this circus probably as old as she was 1 year. While she has been in the circus, she was continuously tortured and even sexually abused by the owner of the circus. सुटका केल्ल्या सगळ्यांक मेर्शेच्या सुधार घरात धाडल्यात। प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार आणि मयूर नायक। कार्निवालाच्यो मिरवणुको शेनवारसान सुरू जाल्यो। गोंयची राजधानी पणजे पयली मिरवणूक जाली। मिरवणुकेक किंग मोमोच्या चित्ररथान सुरवात जाली। मडगांव, वास्को आनी म्हापशा अशा मुखेल शारांनी मिरवणुको जातल्यो। फुडले 5 दीस हो उत्सव चलतलो। King Momo is gonna declare his victory onto Goa for 4 days of fun and festivities. Viva, viva Carnaval! Nasta porta la certa. Carnaval, so boya, was on talar tal.
Carnaval, hasta por el tal acertado, Zanten de asa crucial, soy tanto carnaval, carnaval, noche carnaval, soy ya, wazon tal artal, apletore zauya. प्रदेश काँग्रेस आणि काँग्रेस विधिमंडळात वाद असा हे आता सिद्ध झाला. प्रुडंटान कांय दिसा पयलीं तशी खबर दिल्ली. गोवा प्रदेश काँग्रेस समिती बेजबाबदार विधानां करून काँग्रेसीक सोपोवंक लागल्या असो उघड आरोप काँग्रेसीचो आमदार विश्वजीत राणेन केला. विरोधी पक्ष फुडारी प्रतापसिंग राणे आनीक वेंचणूक लढोवचो ना अशी घोशणा जीपीसीसी अध्यक्ष जॉन फर्नांडिसान केल्या उपरांत ज्युनियर राणेन ताचेर खर प्रतिक्रिया उक्तायली. Request the senior leaders to take rest. They should take rest, and more leaders should take rest. Seniors who have already served the state of Goa, there should not be perpetuity in their service in public life. I have said that they should take rest and allow other young leadership to come up. But I am saying Mr. Rane has already told me, Mr. Pratap Singh Rane, that he won't be standing again. So it is a good sign. He can promote his younger generation, his own son is there, or other people in the constituency. That is a welcome sign. Mr. Rane is not going to stand. Then his son is eligible. There are no two people from the same family. So that is what I am saying. Because we cannot disqualify. There is no disqualification. जॉन फर्नांडिसाच्या या विधानाक लागून काँग्रेसीतलो वाद चाळवला. विश्वजीत राणे म्हणटा विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान केन्ना रिटायर जावचो हें सांगपाचो थळाव्या फुडाऱ्यांक कांयच अधिकार ना. लोकसभेच्या तोंडार अशी विधानां काँग्रेसीक सोपोवंक शकतात अशी शिटकावणी ज्युनियर राणेन दिल्या. पार्टी कशी मजबूत करपाची, पार्टी कशें फुडें वचपाचें हेजेर विचार करपाची अत्यंत गरजेची गोष्ट आसा. आनी मुख्य म्हणजे प्रताप सिंग राणे रावतलो इलेक्शनाक काय रावतो ना, थारावीक हांगा लोकल लिडरशिपाक म्हाका दिसना चड आमी म्हत्व दिवंक जाय. कारण प्रताप सिंग राणे योग्य अशें काबील अशी व्यक्ती आहा जे ठरू शकता की आपूण केन्ना इलेक्शनाक रावचो आनी आमी केन्ना रिटायर जावचो. म्हाका दिसना कोणी अधिकार दिल्लो आसा स्थानीक नेतृत्वाक असले डिसिजन घेवपाक. असले जे उल्लेख केले वयता हे पार्टी फक्त काबार करपाचो प्रयत्न जाता काय जात कितें चल्लां म्हाका काय हेजेर टिका करपाची ना, काय सजेशन काय हेजेर कांयच लक्ष दिवपाचें ना. कारण सगळ्या गोष्टीक वेळ काळ आसता. लिडर ऑफ ऑपोजिशन रिटायर जातलो म्हण असले स्टेटमेंट येता हे पार्टीक धोकादायक इलेक्शनान जावं शकता आनी हेजो डिमोरलायज केडराक जावं शकता. कारण होच नेतो आयज ह्या दोन्ही जर लोकसभे निवडणूक लढटा त्या दोगांक वांगडा व्हरून हांकां निवडून हाडपाची जबाबदारी तेजेर आसा, पार्टीच्या अध्यक्षाचेर बी आसा. पूण असले गोष्टीची चर्चा यांना करू नये. ह्या योग्य हो टायम न्हू. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी आनी देवेंद्र गांवकार. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसर.